मडगांव साई ज्वेलर्स आस्थापनातल्या 4 लाखाची भांगराची सरपळी चोरपाच्या प्रकरणात मडगांव पोलिसांनी पुण्यातल्या एका मनशाक धरलो। आदित्य गायकवाड ह्या आरोपीक ह्या चोरी प्रकरणात गोंय पोलिसांनी पुणे पोलिसांच्या आदारान धरलो। एका म्हयन्या आदी साई ज्वेलर्सात ही चोरी जाल्ली। आरोपी भांगराची सरपळी घेवपाचें नाटक करून शॉपात भितर सरलो। 22.30 ग्रॅम भांगराची सरपळी निवडली आणि UPI वरवीं फारीक केल्ल्याचें सांगलें आणि थंयच्यान गेलो। त्याने फटयल्ल्याचें कळटकच भांगराकारान पुलीस कागाळ केली। मडगांव पोलिसांनी पुणे पोलिसांच्या आदारान आरोपीक धरलो। साई ज्वेलर्सान चोरी जाल्ली, कितें अपडेट आहा तेची? एक म्हयने पयलीं न्ही साई ज्वेलर्साक एक चोरी जाल्ली। एक अननोन पर्सन आयिल्लो, तो ऑन प्रिटेक्स्ट ऑफ चेन घेता म्हणून तेणें चेन घेतली आनी पेमेंट करपाच्या टायमाचेर फेक UPI दाखयलें आनी ती चेन घेवन थंयच्यान धांवलो। सो हे आमी क्रायम नंबर रेजिस्टर केल्लो 7426 मडगांव पुलीस स्टेशनाचो आनी हितूंत इन्वेस्टिगेशन आमी करताले। आमी टेक्निकल आनी सर्वेलन्स सगळें घालून मागीर विथ पुणे पुलीस कोऑर्डिनेट करून त्या एक्युजाक धरलो आनी 22.30 ग्राम्साची आमी चेन रिकवर केली रेड हँडेड तेजे कडच्यान। सो चोराक हाडलो आमी आनी आमी पुलीस कस्टडीक घेतला। हेजें नांव आसा आदित्य विनोद गायकवाड। हेजेर आनीकूय 2 केसी आसा। एक केस आसा ती हेजेर सातारा सिटी पुलीस स्टेशनार आसा आनी दुसरी आसा ती कोंकणी पुलीस स्टेशन महाराष्ट्रा हेतूक आसा। चोरी पयलीं तो भितर सरलो आनी आपूण चेन घेता म्हणून ओनरा कडेन खूब वेळ उलयलो आनी ताका कॉन्फिडन्साक घेतलो आनी चेन पॅक करपाक लायली आनी जेन्ना पेमेंट करपाचें आसा पळय तेन्ना UPIचें ट्रान्जॅक्शन दाखयलें ताणें। सो ओनरान बिलीव केलें की ट्रान्जॅक्शन जालां म्हण, बट मागीर कळ्ळें की तें फेक ट्रान्जॅक्शन आसलें। वत कितली आहा ती टोटल? टोटल वर्थ अरावंड बिटवीन 3.5 to 4 lakhs अशें आसा।